सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय दिवं. बाबाटान मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगळ भाव भयणीनो, आयज गोंयची पवित्र सभा व्हडा दबाच्यान बागयोन फ्रांसीस शावेराची परब समारंभतात आनी आमचे फिरगोजेन आमी सुकू सायबिणीची नोवेना करता. बागयोन फ्रांसीस शावेर बाबाटान जेलो आनी होच बाबाट परगटूंक आमच्या गोंयांत आनी हेर देशांनी तो भोंवलो. आमकां मेळ्ळलो बाबाट आजून मेरेन आमी जियेता आनी आमचो बाबाट आमी अदीक खोरायेन जिवंक आमकां देवाचो आदार मागता आसतना आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या पातकांचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. बोगसणें मागून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बोळीं सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारी सगळ्या विरुद्धांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बाबाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा, उदेदेंच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागयोन फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सरोंडाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमचें काळीज लासूं आनी ताचेर बाबा दोतोल्यांक पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं
आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जेरमायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव तुका धाडटां इतल्याशी वच. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तूं आचच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हटलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय सांग. तांगाक भियें नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसां. उलयता सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सगल्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. परत्यान म्हणूया. सगल्या राष्ट्र पळयात देवाची कोटी विस्मितां. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखाणात. शेकान शेक पृथ्वी वयर देवाक सोद गितां गायात. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कोटी विस्मितां. परमेस्पराच्या मनाक गितां गायनां घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारण ताचें. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या पोरजांक कळयात ताचे कौतीक विस्मितां. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. पोरजां पोरजांनो आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. परमेस्पोर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजून सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. ताणेंच आमकां नव्या कराराची फावो तसले सेवक केल्यात. भावा भयणांनो, आमी नव्यान आमचीच व्हडवीक सांगूंक सोदताय काय? कांय जाणां गरज आसा तशी आमकां ताजेशी वचूंक शिफारस पत्राची गरज आसा? ना, आमचें पत्र म्हणल्यार तुमीच. तें आमच्या काळजांत बरयलेलें आसा आनी सगळीं मनशां ताची ओळख घेवंक आनी तें वाचूंक शकतात. दुबावबीण तुमीच क्रिस्ताचें पत्र. तें आमी तयार केलां आनी शायेन बोगोळ जिव्या देवाच्या आत्म्यान बरयलां. फातरांचेर न्हय, बोगोळ मनशाच्या काळजाचेर बरयलां. हो विस्वास आमकां क्रिस्ता उदेशी देवा मुखार आसा. आमीच वस्तुगी आमी कितेंय केलें म्हूण आमकां शकना, पूण आमची शक्ती देवा कडसून येता. ताणेंच आमकां नवे कराराचे फावो तसले सेवक केल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उतराक उबी रावया. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak
वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक कळयात आनी सदांकाल संवसार पुऱ्यान हांव तुमचे सांगाता आसा म्हणटा सर्वेस्पर. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्ग परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवून जुडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तीचें परमोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो कुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडे वटांचेर हात धरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कोडे उलोवन सोंपयतूच वयर स्वर्गार तावन व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. ताणें वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाताक वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमिता उद्देशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी सुकू सायबिणीच्या 5व्या नोवेनाक आसा आनी आयच्या दिसाक आमच्या गोंयांत व्हडा दबाजान व्हडा गणगोनान भाग्योन फ्रांसीस शावेराची ही परब संभ्रमतात. आनी हे सुमयार आयच्या नोवेनाक आमी हो विशय घेतला. देवाचे गवाय जावंक ताणें म्हाका वेंचून काडला. देवाचें उतर आमी घेतलां आनी आयचो विशय आमच्या मनांत धरून भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारून एक ल्हानसो नियाळ आमी करुया. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां जेरेमिया प्रवाद्याची आपोवणी आयकूंक मेवता. आनी कोण परी देव जेरेमिया प्रवाद्याक वेंचून काडटा तें आमकां सांगता. देव जेरेमिया प्रवाद्याक म्हणटा, हांव एक भुरगो असो म्हणूं नाका, म्हज्यान उलोवंक जावचें ना अशें म्हणूं नाका. तुका हांवें वेंचून काडला, तुका आवयच्या कुसव्यान आसतना हांवें आकारला आनी तुका राष्ट्रांक प्रवादी जावंक हांवें तुका नेमला. हांव तुजे बरोबर आसतलों. आनी सर्वेस्पर देव ताच्या तोंडाक हात लायता आनी हे भाशेन जेरेमिया प्रवादी जे आपल्याचें चिंतप आसतलें तें सोडटा आनी देवान म्हाका वेंचून काडला हें आपल्याच्या जिवितांत आपणायता आनी एक परजांक एक प्रवादी तो जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्योन फ्रांसीस शावेर ताची स्तर आमी जाणां, तरी आसतना ताच्या जिविताचेर लक्ष घालता आसतना आमी पळयता तो जावन आसा स्पेन देशांतलो व्हडले कुळींत फामिलीन जल्मलो, इन अ नोबल फॅमिली. आनी शिकूंक खूब हुशार आसलो. जेन्ना ताचें शिकप जाता ताका फुडलें शिकप करूंक पारिसान धाडटात आनी थंयसर तो आपल्याचें शिकप करता आसतना ताचें मन उंचलें, संवसारी मन. आख्खो संवसार आपल्याच्या ताब्यांत घेवंक सोदतालो. एके भाशेन संवसारांत आपल्याचें होक दाखोवंक सोदतालो, डॉमिनेशन दाखोवपाक सोदतालो आनी आपूण एक व्हडलो मनीस संवसारांत जावचें हें ताचें सपन.
आनी शिकता आसतना एक तत्वगिन्यानी फिलॉसॉफर तो जावंक सोदतालो आनी असलें ताची चिंतना आसतना बायक घेवन इग्नेशियस लॉयला ताका म्हणटा, फ्रांसीस, तुवें आख्खो संवसार जोडीत जाल्यार आनी तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार कसलो फायदा मनशाक, कसलो अदाव. आनी ही उतरां तो शिकता आसतना बायक घेवन इग्नेशियस द लॉयला ताका परत परत म्हणटा. आनी त्याच बरोबर देवाचें उतर ताका वेगवेगळी भाशेनी ताका दिता. पूण ताचेर कांय आसर पडनासलेलो, ताका कांय फरक पडनासलेलो. तो कितें सांगता तें आपल्याच्या मनान घेनासलो, कित्याक बायक घेवन फ्रांसीस संवसारी मनाचो आसलेलो आनी हो संवसारांत आपूण व्हडलो मनीस जावचो, फामाद मनीस जावचो, संवसार आपल्याचे मुठयेन दवरचो हें ताचें मन आसलेलें. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, थोडे वर्सां बदलल्या उपरांत ताचें मन बदललें. जें इग्नेशियस द लॉयला तें ताच्या मनान घालतालें ताच्या काळजान घेतलें. आनी जें संवसारी मन आसलें, जें आपल्याची चिंतना आसलोलीं ती सगळीं त्यो सोडून दिता आनी क्रिस्ताक एके भाशेन वेंग मारता. देवान म्हाका वेंचून काडला हें ताच्या मनान येता. देवान म्हाका वेंचून काडला एक ताचो मुण्यारी जावंक, देवान म्हाका वेंचून काडला एक ताचो प्रवादी जावंक, देवान म्हाका वेंचून काडला ताचें उतर परगटूंक, देवान म्हाका वेंचून काडला एक यादनीक जावंक हें ताच्या मनान जाता. आनी हो निर्णय तो घेता. जी मनशाची चिंतना आसली, जी आपणाची चिंतना आसली ती सगळीं सोडटा आनी देवाची चिंतना आपल्याच्या मनान तो घेता. मोगाळ भाव भयणीनो, शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्याच्या शिसांक हुकूम दिता, एके भाशेन आज्ञा कोत्ता, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. आपल्याच्या मना उपरांत ज्या शिसांक ताणें तयार केल्ले तांकां जेजू एक आज्ञा दिता आनी आख्ख्या संवसारांक तांकां धाडटा. आनी आमी पळयता सीस आपल्याचे जाता ते भाशेन आपल्याचे गोतीन वेगवेगळ्या देशांनी ते भोंवतात आनी शुभ वर्तमान ते परगटतात. देवाचें उतर ते परगटतात. देवाची बरी खबर ते मनशांक दितात. जांकां पावूंक ना वेगवेगळ्या संवसाराच्या कोणशांनी वचून देवाचें उतर ते परगटतात. बायक घेवन फ्रांसिसाच्या जिविताचेर आमी लक्ष घातलें जाल्यार हेंच आमी पळयता. जेन्ना बायक घेवन फ्रांसीस आपल्याची यादनीकपणाची तयारी करतालो ताका तांणी चिंतलें पालस्तायनांत धाडूंक, देवाचें उतर परगटूंक यादनीक जालो म्हणटूच पालस्तायनांत ताणें वेचें आनी देवाचें उतर परगटचें. पूण ताच्या नोशबान थंयसर वचपाचें नासलोलें. ताका नोशबान पोर्चुगलाक लिस्बनांत वचोंक फावो जालें, कित्याक थंयसरच्या राजान इग्नेशियस द लॉयला हाचे लागीं मागलें, म्हाका 2 पाद्री धाड थंयसर देवाचें उतर परगटूंक. पोर्चुगलांत 2 पाद्री म्हाका दी. आनी जे मनशांक वेंचून काडलोले तातूंतलो एकलो बरो ना जालो आनी बायक घेवन फ्रांसीस शावेराक थंयसर वचूंक वेंचून काडलें. आनी थंयसर देवाचो ताणें वावर केलो. आनी थंयसर वावर करता आसतना 9 जाणांक भारतांत एके भाशेन येवपाक देवाचें उतर परगटूंक ताणें एशियांत परगटूंक तांकां धाडले. आनी तातूंतलो भितर एकलो फ्रांसीस बायक घेवन फ्रांसीस शावेर. आनी जेन्ना तांकां वेंचून काडलेले तांकां बोटीन प्रवास करूंक पडटालें. 13 म्हयन्याची तांचो हो प्रवास जालो. गोंयांत येवचे पयलीं 13 म्हयन्याचो प्रवास जालो. आनी ताचे बरोबर ह्या प्रवासान 1000 भर मनशां आसलोलीं. ह्या बोटीन 1000 भर मनशां आसलीं. ताणें ही बरी संदी पळयली आनी ह्या मनशांक जी क्रिस्ताक वळखनात, जे तांकां खबर नासली, देवाची तांकां ओळख नासली, थंयसर आपल्याची ही देवाच्या उतराची परगटणी करपाची थंयसरूच ताणें सुरवात केली. ताचे बरोबर ह्या बोटीन आसले जायते जाणांक ताणें देवाचें उतर परगटलें आनी ताणें क्रिस्ताक वेंग मारली. आनी जेन्ना तो गोंयांत आयलो आनी होच वावर, तो परगटणेचो वावर गोंयांत ताणें परगटलो. त्या बरोबर गोंयचे भायर भारतांत हेर दुसऱ्या त्रावणकोर म्हणटा थंयसर चेन्नई, थंयसर ताणें देवाचें उतर परगटलें. त्या बरोबर हेंच देवाचें उतर परगटून जपानांत गेलो. आनी हे भाशेन मोगाळ भाव भयणीन तो प्रवादी जालो. तो देवाचें उतर उदकांत देवाच्या उतराचो परगटणार जालो.
थंयसर आपल्याच्या देशांत ताणें परगोटलें. ताणें देवाचें उतर पोर्चुगलांत परगोटलें, भारतांत परगोटलें, स्पेनांत परगोटलें. ताणें देवाचें उतर जापानांत परगोटलें आनी ताची नदर आसली चायनांत वचपाची. हे भाशेन संवसारांत थंयसर पावता थंयसर देवाचें उतर परगोटचें हें ताचें मन जालें. आनी आख्ख्या संवसारांत वचात हो जेजूचो संदेश, हो जेजूची आज्ञा आपल्याच्या जिवितांत पाडून देवाचें उतर परगोटूंक तो भोंवलो. तिसरे सुवातेर आमी बागेवन फ्रांसिसाच्या शावेराच्या जिवितांत आमी पळयता. तें जावन आसा जे दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता. बागेवन पावलो म्हणटा, हांव सगल्यांक सगोट जालो. शिव वर्तमान परगोटता आसतना सगल्यांक सगोट जालो. ग्रेकांक ग्रेक जालो, जुदेवांक जुदेव जालो. हेर जेंटायल्स आसलेले जेंटायल्सां मदें जेंटायल्स कसो भोंवलो. एके भाशेन जंय तो वेतालो थंयसर त्या लोकांचे बरोबर तो रावतालो आनी लोकां बरोबर जिवन हें देवाचें उतर तांचे भाशेन तो परगोटतालो. जेन्ना बागेवन फ्रांसीस शावेर गोंयांत आसलो तो गोंयकारां भाशेन जियेतालो आनी गोंयकारां भाशेन जिवन हें देवाचें उतर तांकां परगोटतालो. गोंयांत तावन एक पारावास म्हणटा ती फिशींग कम्युनिटी आसा. पयस ती एका आयलंडान रावता, सावथ इंडियान थंयसर पडटा. आनी ही कम्युनिटी हे पारावास म्हणटा ती समुदाय देवाचें उतर तो परगोटूंक गेलो. ही जावन आसा नुस्तेकारांची कम्युनिटी, एके भाशेन समुदाय. हे पारावास म्हणटा ते क्रिस्ती आसले. तांणी क्रिस्तांवपणाक वेंग मारलोली. जेन्ना पोर्चुगेज सरकार आसलो तेन्ना तांणी क्रिस्तांवपणाक वेंग मारलोली. अदी करून जेन्ना पोर्चुगेज सरकारान तांकां आदार केल्लो, जे मुस्लीम मनीस आसले ते तांकां हेरेस करताले, तांकां तांचे आक्रमण करताले, तांचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक आदार करिनासले. तेन्ना ह्या पोर्चुगेज सरकारान तांकां पोर्चुगेज मनशांनी तांकां आदार करून तांणी क्रिस्तांवपणाक वेंग मारली. पूण तांचो धर्म, तांची हो भावार्थ पळको जाल्लो. ते आपल्याच्या पयल्या भावार्थान एके भाशेन कुड्या देवाक बसपाचें सुपरस्टिशनान हातून भितर सरलोले. तेन्ना बागेवन फ्रांसीस शावेर खूद 13 फावटी बोटीन प्रवास करून ह्या कम्युनिटी ह्या आयलंडार थंयसर पारावास म्हणटा थंयसर बसून तांचो हो भावार्थ ताणें गोट केलो आनी थंयसर वेतालो तांचे भाशेन फिशींग कम्युनिटी ते भाशेन जियेतालो. वेता थंयसर तो तांचे भाशेन जियेतालो. खंयसरूच तो पावतालो थंयसर तांचे भाशेन जेवण खाण न्हेसण तांचे भाशेन जावन एके भाशेन सगल्यांक सगोट जावंक तो भारी वावुरलो. हे भाशेन देवाचें उतर तो परगोटतालो. मोगाळ भाव भयणीनो, बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी लक्ष घालता आसतना आमच्या जिवितांत थोड्योश्यो कल्पना आमी आपणावया. पयले सुवातेर बागेवन फ्रांसिसा भाशेन देवान म्हाका वेंचून काडला हें आमी वळखुया. घडी आमची संवसाराची मनां आसा, संवसारी मनां आसात. जर्मेस प्रवाद्याची ताची मनां आसलोलीं. हें सगलें तें आपल्याची मनां, आपल्याच्या मना प्रमाणें चलपाचें ताणें सोडून दिलें. देवाच्या मना प्रमाणें जिवचें हें तांच्या मनांत जालें, थीर जालें आनी देव दाखयता ते वाटेन ते चलले. आमी आमचें क्रिस्ती जिवी जियेता आसतना घडी संवसारी मन येता, आपलेपण येता, आमकां जाय ते भाशेन आमी जिवंक सोदता. पूण ना, देवाक जाय ते भाशेन आमी जिवंक प्रयत्न करुया. दुसरे सुवातेर देवाचें उतर परगोटूंक ते वेगवेगळ्या देशांनी वेगवेगळ्या गांवांनी भोंवले. आमकां देवाचें उतर परगोटूंक वेगवेगळ्या देशांनी न्हय, वेगवेगळ्या गांवांनी न्हय, पूण अदीक करून आमच्या कुटुंबांनी आनी जंयसर आमी रावता थंयसर पयले सुवातेर आमी हें देवाचें उतर परगोटुया. जावं आमच्या गांवांत, जावं आमच्या समुदायान आमी रावता, जंयसर आमच्या कुटुंबान आमी आसा, जंय आमी वेता थंयसर आमी आमच्या साद्या चालींनी, साद्या उतरांनी देवाचें उतर आमी परगोटुया. आनी निमणे सुवातेर आमचो बेस आसा, आमची आयडेंटिटी आसा, ताचे प्रमाणें आमी जिवंक आनी देवाचें उतर परगोटूंक आमी दुसरीं जावची गरज ना, पूण आमी आसात ते भाशेनच आमी रावून आमी हेंच देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आपणावंक आनी दुसऱ्यांक दिवंक वावरुया. हेंच करूंक आमकां सगल्यांक सायबिणीची मजत मागुया. अशें सांग उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया.
सत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवीं समलो अकवा मरेतान जल्मलो पोंच पिलाखाल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निखितिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार बापाच्या उज्यान बसला थंय तां जिवे आनी मेल्यांची मुसली करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभी भक्तांचो एकठार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. देवाचो आदार मागून आमच्यो गरजो ताचे फुड्यान दवरुया. आमच्या पाप सायबान सगळ्या बिस्मांनी पाद्रिनी आनी दोर्मिकांनी आपल्या आपोवण्याक शेवट पर्यान विस्वाशी रावन क्रिस्ती पोरजेक खरें नमुणे जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय दयाळ बापा ही मागणी आय. आमच्या तरणाट्यांनी तशेंच वाडलोल्यांनी आपल्या जिवितांतले सगळे वायट पयस करून जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जिवीत जिवंक दुसऱ्यांक जेजू सरशीं हाडूंक ते वावरूंक सायबीन मायेचे मजतीन तांकां पवित्र आत्म्याची बोरती मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय दयाळ बापा ही मागणी आय. आमच्या समाजांत जायतो लोक ह्या कोविड-19 व्हायरसाक लागून निराशीपणान जियेता. असल्या मनशांचेर बरवशांची किरणां देवान घालून तांकां ह्या वायटा मेकळीं कोर म्हूण मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय दयाळ बापा ही मागणी आय. आयज सॅक्टर 10, 11 आनी 12 हे नव्यान समोरमता. सायबीन मायेचे मजतीन सगळ्यांनी जेजूचेर बावार तिरावंक आनी जिवितांतले कसलेय परिस्थितींत आमच्या अखंड बावार्थाक साक्षी दिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय दयाळ बापा ही मागणी आय. बापा आमच्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्यो जोणेक एकल्याच्यो खासग्यो गरजो आसात त्योय तुज्या हातान घालता आनी बाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी सगळीं भावार्थान जिवंक तुजेर अदीक पातयेवन जिवंक आमच्या कोश्टां आडकुलेंनी तूं आमच्या बरोबर आसा हें आमी वळखून घेवंक आदार दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. संसार तुझो साईबा आमची खळसो तुका साय कुशेन पोपून दिता तुका
तुझी खालसा उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, सर मनशाच्या थारोका आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनः जिवंत जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटोल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मांत हाडूंक बायगोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खोरचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्या उतरां तशें जिणेचे चाली शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळी सोताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समरोबूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताचे मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Dobaranco, सर्वेस्पर तू स्वर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता थाका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मारून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबाताचो घोट परगटुया. Gesù melo, Gesù জীবন जाला, Gesù नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इसवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगत शेवताले आमां समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा,
आख्खे पृथ्वीचे विसालोली तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां दोवांची तांच्या कुटुंबाची आनी समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकपार मारी देवाचे माय बागेवन झुजे तिच्या पतीच्या सांगाती बागेवन 2 पुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. बागेवन फ्रांसीस आपल्याच्या हातान कापीण घेवन वाड्या वाड्यांनी भोंवून तो दोतोन शिकयतालो आनी हे भाशेन भावाट थिरायतालो. आमकां भावाट फावो जाला तो आमी ओळखून घेवन आनी आमी सदांच भावाटाक तीर रावून आदार मागून जेजून शिकवलेले मागणे आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळल्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत गोठाय सवस्काय भलायकी पेकोणी आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भावार्थान बरभाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकदांनी वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. जेजून आमच्या सुमयान आपल्याच्या सिसांक शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती दिता आनी म्हणटा तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेन्ना राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सगळें आसूं. तुमचेय सगळें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिल्या. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो तो जो जेजू आमचा सर्वंडार जो आमच्या काळजांनी येता ताणें आमकां सगल्यांक आकारल्यांत मागल्यांत आनी धाडल्यांत. सगळ्या विस्वासान ह्या सोम्याक येता ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा बागेवन फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतला. पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटोय. ताचे असले हुरबेवून दोर परगडणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोंपता तसलें आमचें जिवीत मांडूंक विस्वासी वावराडियांक तुवें बासायलें तें इनाम जोडूंक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Francisco Xaviera, Mora Cura, Ratni Samcha Moga, La Hastoria, Besaugal Saiba, Desargoicha, Sambarun amko, kaupan tuja besaugal saiba, desargoicha. Sambarun amko, kaupan tuja beporvakurun संसाराची देवाची तुवे केली साखरी आम्ही सोमेस्त मारतो मोसो तुझी खोरताय मोड milagri आम्ही सोमेस्त मारतो मोसो तुझी खोरताय मोड milagri San Francisco Xaviera, Mora Cura, Rati Samcha Moga, La Hastolia, Besaugal Saiba, Desargoicha, Sambarun amko, kaupan tuja besaugal saiba, desargoicha.